थिये एमआयटी युनिव्हर्सिटीत नॉन टिचींग नोकऱ्यो 100% थळाव्यांक. कांय जाण राजकीय स्वार्थाक लागून युनिव्हर्सिटीक विरोध करतात. मुख्यमंत्री काल थिये एका कार्यावळीत उलयलो. ह्या आश्वासना उपरांत आरजीपीचो सरकाराचेर फार. आता 2 लाख स्क्वेअर मिटर जेन्ना जमीन एका युनिव्हर्सिटीक दिता तेन्ना थंयचे जे लोकल्स आसले त्या लोकलांक तेंच्यांनी विचारूंक ना. थंयचे जे गांव गांवकार आसले नाजाल्यार थंयचे जे ग्रामस्थ आसले, थंयचे जे विलेजर्स आसले, तांकां कन्सल्ट करूंक ना. काल जेन्ना सीएम थंय गेलो थिये, तेन्ना तेणी स्टेटमेंट केलें की युनिव्हर्सिटी येतली. युनिव्हर्सिटी येयल्या उपरांत थंयचे जे लोकल आसा आमचे थियेचे, तांकां नोकऱ्यो मेळटले. ते सुद्दां कितें नॉन टिचींग स्टाफ जो आसतलो, म्हणल्यार फाल्यां थंयच्यान गार्डनिंग करपाचे, थंयचे टॉयलेटी धुवपाच्यो, थंयचे सारण मारपाचे, हे थंयचे पुसपाचे, क्लिनींग करपाचे, हे मॅक्झिमम जॉब जे आसा, जशे मोपा आमचे भुरगे करता, जशे आयुष हॉस्पिटलान आमचे भुरगे करता, बायलां करतात, तसलेच नोकऱ्यो हांगा आमकां हे युनिव्हर्सिटीन दिवपाची प्रॉमीस काल सीएम प्रमोद सावंत दिवन गेला. तेणे थियेच्या भुरग्यांक हांगा आमच्या कितल्या कंपनींनी हांगा कितलेशे 137 प्लॉट्स आसा थिवे इंडस्ट्रियल इस्टेट हांगा. 37 हेतुल्या खंयच्या इंडस्ट्रीन गोंयकार कितले आसा ना, गोंयकारांक कितें हांगा प्राधान्य दिवपाक जाय, प्रेफरन्स मेळपाक जाय जाल्यार खंयसरूच तेंच्यांनी बरयल्लें ना, खंयसरूच तें ना. कोलवाळचो अर्दो गांव हो मायग्रंटांक तेणी विकलेलो आसा. तांकां वोटींग कार्डां दिल्लेली आसा. आतां तो थियेच्या कोमदाद लँडाचेर जशी लालाकी बस्ती आसा, लालाकी बस्ती डेमोलिशन अजून जावंक ना. रामनम जाले, रमजान जाले, सगळें जालें, पूण अजून डेमोलिशन जावंक ना. कितले थिवी इंडस्ट्रियल इस्टेट ना, कोलवाले इंडस्ट्रियल इस्टेटान कितल्या गोंयकारांक, थियेकारांक काम दिलां तें आनी मागीर तुमी युनिव्हर्सिटी हाडची. आयज जर तुमच्या कडेन डेटा ना हांगा कितले लागले म्हणून, तुमी खंयच्या तोंडान सांगता की गोंयकारांक थंय काम दितले, थियेकारांक थंय काम दितले? थियेकारांक प्लॉट ना रावपाक, घर ना रावपाक आनी तुमी आतां सारण मारपाचें आनी टॉयलेटी धुवपाचें काम आमकां दिवपाक सोदता, नॉन टिचींग स्टाफ आमकां घालपाक सोदता. प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फट्टे.